आयज आमी सगळे आरामोलचे हांगा जमा जावन आमी PSIक आमी आमचे निवेदन दिल्लें आसा. आमी निवेदन दिल्लें आसा आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर जे पळय स्टेटमेंट केलां हो सनातनाचो कोण आहा येयल्लो गोंयान पळय ताणें ताचे वयर म्हाका इतलें सांगून दिसता ते स्टेजीचेर मोविन गुदिलो आहालो, संकल अमणकर आहालो आनी साळकार आहालो. आयज तो तर आमच्या साहेबाचेर कितें तरी उलयता जाल्यार हेंच्यांनी ताका कित्याक थांबोवंक ना हो प्रश्न व्हडलो गोंयकारांचेर जाता. कित्याक गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताक सगळ्यांक आमंत्रण आसता मुख्यमंत्र्याच्या पोताक आनी सगळे पयले हेचेर बेंचाचेर बसलेले आसतात. जाल्यार आमचे भितर आनी क्रिस्तांवां भितर हिंदुवां भितर हें फूट कित्याक? कारण कितें? जर तर एक भायलो मनीस येवन आमचे भितर तर हो फूट घालता जाल्यार आमच्या स्टेजीचेर बसलेले MLA मिनिस्टर जाल्यार ताका एक्सेप्ट कित्याक करिना? ताका बंद कित्याक करिना? हो व्हडलो प्रश्न आसा. आयज गोंयान क्रिस्तांव कोंकण्याचे हांगा झगडी लावपाक जाय अशें दिसता ह्या गव्हर्मेंटाक. आयज हांव CMाक खरेंच CMाचें बरें दिसलें म्हाका कित्याक तेणें FIR करूंक ताबडतोब लायलो आनी ताका हाडपाक लायलो म्हणून. आज CMाक जर कितें दिसलें जाल्यार ह्या MLAक आनी मिनिस्टरांक कित्याक दिसना? इतलीं वर्सां जालीं आतां खंयच्याच हिंदू धर्मान आमचे वयर केन्नाच कांय करूंक ना आनी आमी तेंचे वयर केन्नाच अगेन्स्ट वचोंक ना खंयच्याच देवाचेर. जाल्यार हे आयज आमकां हें कितें आयकूंक येता? हे भायले मनीस येवन हांगा आमचे भितर फूट घालूंक सोदतात. हे कित्याक? आनी हांकां हाडटा कोण आनी हाका संदी दिता कोण उलोवपाक? हेचेर इन्क्वायरी जावची आनी इन्क्वायरी जावन ह्या मनशाक ताबडतोब थिंचोसून धरून हाडून हेचेर FIR करून ताका भितर उडोवचो ही आमची मागणी आसा. कसलोय कार्यक्रम असो आमच्या देवान तुमी कित्याक इनवॉल्व करता? पयलें स्टार्टींग सांगचें म्हटल्यार हिंदू आमचो स्टेटमेंट जे कितें म्हणटा की आमचो सेंटिमेंट हट जालो. आमी कॅथलीक इतले वीक ना की कोण तरी भायलो येवन स्टेटमेंट दितलो आनी आमचो जो धर्माचो सेंटिमेंट आहा तो हट जातलो. आमी हिंगा येवपाचें कारण म्हटल्यार सॉलिडिटरी. अशें तर सदांच जावंक लागलें जाल्यार फकाणां जातलीं न्हू. म्हणून आयज आमी ह्या जाग्यार आयलो. गोंयचे गोंयचो साहेब ह्यो आख्ख्या गोंयकारांचो साहेब आनी हिंदू क्रिस्तांव सगळे तेच्या फेस्ताक वयता. आमी सगळे एकामेकाक मानता. आतां ह्या वाड्याचे आरांबोल ह्या वाड्यान सकयल्या वाड्यान सुद्दां पंच आहा तो हिंदू आहा. 300 क्रिश्चन वोटान तरी आसतना 150 हिंदू वोटान तरी ह्या क्रिस्तांवांनी ताका हाडला. कित्याक आमी हिंगा एकमेकांक जियेता. हिंदू क्रिस्तांव काय करना. घडी तो पंच येवंक ना दिसता. तो पंच सुद्दां हिंगा हिंदू आहा पूण मेजॉरिटी क्रिस्तांव आहा. पूण कित्याक हिंदू आहा? कित्याक आमी भावपणान जियेता. आमी हिंदू कॅथलीक डिफरन्स करिना. कोणाचें फेस्त तें आमच्या फेस्ताक येता आमी तेंचे चवथीक वयता. सगळ्या रिलीजनाक आमी रिस्पेक्ट दिता. पूण हे जे काल कितें जालां तें सारकें हट करपाचें. पूण तरी आमी आमच्या रिलीजियसाक लागून न्हू पूण एकवट आमचो गोंयकारांचो एकवट उरोंक जावो. आनी जे कितें तेणी खट्टर गौतम खट्टरांचे स्टेटमेंट जालां आमी कंडेम करता की असले परत परत पाखंडी येवन रॉंग कमेंट करपाचें ना. आनी वायट कितें दिसता आमचो कॅथलीक MLA मिनिस्टर मोविन गिदुनो जेणी फाटीं एकदां आमचोच कोणी पाद्रीन एका कॅथलिकान कितें तरी कमेंट केल्लो तेन्ना भायर एसेंब्लीन सरोन तेणी कमेंट केल्लो की कोणाच्या स्टेटमेंट रिलीजन्साचेर आमी स्टेटमेंट करचें न्हू. सारकें आतां खंय गेलो तूं बसला ते स्टेजीर दुसरे कमेंट करता आनी तूं आयकता आनी मजा घेता. म्हाका दिसता की कॅथलिकांनी वास्कोच्यांनी एका घरा बसोवपाचो गरज आसा. कित्याक असलो आमकां मंत्रीच नाका. तेचेवन तो प्रमोद सावंत परवडलो. जेन्ना तेच्या कानार पडले तेन्ना CMान डायरेक्ट कंडेम केलें की आपूण ताका धरून हाडटलो आनी FIR घालतलो म्हणून. जाल्यार मोवीन कितें करता थापट्यो घालता स्टेजीर. लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. असल्या मनशाक घरा धाडपाची गरज आसा. कित्याक हेच मनीस ते हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हाचे वायटपण करता ते हेच मनीस. कोण फुडें आसले तेंची ऑर्गनायझेशन आसलें तेंच्यांनी ताका बंद केलो अशें म्हणटात ते माफी मागतात बरी गजाल. पूण तरी आसतना हो गौतम खट्टर हेणी स्टार्ट करतना तेणी गोंयचो साहेब हो टेररिस्ट येयलो म्हणलें. एक्चुली ताका सांगपाचें म्हटल्यार ही ऑर्गनायझेशन आसलें फुड्यान हे सामकाराक तेच्या मंत्री आहलो मोविन गुदिनो आहलो, संकल्प आमोणकर आहलो, दाजी साळकर आहलो. जेन्ना टेररिस्ट म्हटलो त्याच उतराक ताका स्टॉप करूंक जातलो. पूण तेच्या उपरांत ताका उलोवपाक आनी खूब दिलो फुडें. तो कोण तरी भायलो येयलो आनी तो मेलो, तेचो आत्मोय ना कुडूय ना,
त्याच्या आंगाक आडा बी सगळे किडे आनी घाल्यात हे सगळे उलय सर रावले तेच्या उपरांत स्टॉप केला. सो ताका लागून हांव म्हणटा हेंच्यांनी पयले जेन्ना टेररिस्ट स्टार्टींग वर्ड म्हटला तेन्ना बंद करूंक जातालो पूण बंद करूंक ना. सो हांव म्हणटा कितें अशेंच भायले येवन येयल्ले पावटी भायले येतले आनी आमच्या धर्मा वयर आमचे अदीक करून आमचे जेन्ना आमी मायनॉरिटी म्हणटा आमी क्रिस्तांव आमच्या धर्मावर कोणाचे तरी आमच्या धर्मगुरू वयर आनी हेचे वयर अशें हे मारीत रावतले कमेंट मारीत रावतले. आनी हेच्या आदी एक मुतालीक म्हणून जे प्रकरण आदी एक आमच्या गोंयांत जाल्लें ताका बॅन केल्लो गोंयांत पर्रीकरान. सो तेच भाशेन असल्या मनशांक हो पयलो गौतम खट्टर आनी असले जे कोण दुसरे मनीस ह्या फुडें येतले तांकां ह्या गोंयांत असली हे जाल्ल्या उपरांत रोखडे बॅन करपाचे. आनी आमी हे हेचे वयर आमी एज अ रेजिडेंट्स ऑफ आरंबोळ आमी हेचे वयर निशेध मारता. आनी ह्या मनशाक गौतम खट्टर हेका FIR करचो आनी जसो CMानूय सांगला तसो ताचो ताबडतोब तेचेर FIR करचो म्हणून आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता. थँक्यू.